ट्रीटमेंट प्लांटाचें काम स्लो आसा. गेली 7-8 वर्सां जालीं काम सुरू आसा. सो तुमकां दिसना ती तुमकां उदकाचो प्रॉब्लेम जाता आनी कंप्लेनी येता. सो तो प्लांट बेगीन सुरू जाल्लो नाका तुमकां? प्लांट आमकां बेगीन सुरू जाल्लो जायो, पूण कशें आसा ते हो प्लांट गांजेचो जो पळय आहा उदकाचो बांदलो तो ऑलरेडी जो प्लांट आसा तो रेडी जाल्लो आसा. प्लांट रेडी जाला आनी ते दुसरी एक नाणसां तेंच्यांनी उजगांव नाणसां थंयसर आमच्या गांवांनी टाकी बांदलेली आसा. ते टाकयेचें काम कंप्लीट जालां, पूण आनी एक कितें तरी तेंचो स्लॅब उरला खंय तो काही तेंपान म्हणजे थोडे दीस एका तितले दीस वचोन तेच्या नंतर खंय तो स्लॅब मारपाचो. मागीर तेंच्यांनी आमकां सांगलां की मे म्हयन्यान तेजो हें जातलो. कळ्ळें तुका? हांव इतलेंच मागतां की ही PWDन तेंचेर मातशें लक्ष घालचें की जाता तितले बेगींतले बेगीन ते प्लांट रेडी करपाक. कित्याक आतां लोकांक सद्याक गरज आसा उदकाची आनी हे 2 म्हयने आतां 2-3 म्हयने येतले ते सामके गरजेचे. तेका आमच्या सगळ्या उजगांवकारांक ती आमकां बऱ्याक पडटली आनी जर लागीं खंय कोणाकूय आसा जाल्यार तेंकां बी तें बरें पडटलें. ह्या खातीर हांव आमचे जे PWDचे जे मिनिस्टर आसा जावं आनी ते वर्कर आसा ते मोठे मोठे साहेब कोण आहा तेंच्यांनी तेजेर लक्ष घालून ते बेगींतले बेगीन काम करून रेडी करचें. पणजे उजगांव हांगसरल्या म्हादय न्हंयच्या लागीं जो PWDन 25 MLD प्लांट बांदपाचें काम गेले 7-8 वर्सां पासून सुरू केल्लें तें आतां फुडल्या 2-3 म्हयने भितर कंप्लीट जावपाचें आसा. आनी तेजे नंतर ह्या प्लांटाचें उदक प्रिवळ मतदारसंघाच्या वेरे वाघुर्म्या, वळवय आनी केरी ह्या पंचायत एरियेक जातलें. त्याच बरोबर धारबांदोडेच्या पंचायत एरियेत उजगांव, पाळी आनी गुळिल्ले पंचायत एरियेक हे प्लांटाचें उदक सप्लाय जातलें. गेले कांय वर्सां पासून स्थानीक जे गांजे गांवाचे लोक आसात तांकां म्हादय न्हंयचें उदक पंप लावन सप्लाय जातालें आनी जेन्ना प्लांट बांदपाचे विशय जेन्ना फुडें येयल्लो तेन्ना स्थानिकांनी डिमांड केल्लो की प्लांट बांदपाक कोणूच ऑब्जेक्शन हाडपाना, पूण स्थानीक लोकांक जे गांजे गांवांत रावपी लोक आसात तांकां 24 वरां उदक ह्या प्लांटाचें उपलब्ध करून दिवपाचें आश्वासन त्या वेळार दिल्लें आनी आतां हें आश्वासन आतां रोखडेंच पूर्ण जावपाचें आसा. आनी ताका लागून स्थानीक लोकूय बीन बेगीच्या बेगीन हो प्लांट सुरू करचो असो मागणी करीत आसा. The voice for Coin.